सगळी उबी रावन सकाळची भेटवणी म्हणूया. म्हज्या जेजू सगळी मोची आयच्या दिसाची चिंतना उतरां आनी भोडण्यो कश्ट आनी संतोष हांव तुज्या बरोबर सर्गीच्या बापाक भेटयतां. आंकवार बरेच्या काळजा वरवीं सगळ्या मनशांच्या तारणा खातीर क्रिस्तांव आनी सगळ्या मनशां मदें मोग आनी एकवट वाडचे खातीर आनी पवित्र सभेच्या सगळ्या वर्सां खातीर आमेन. पवित्र मिसाचे भेटेक सुरवात दिताना आमी गीत करुया. 820 मिसाची तयारी, पेज नंबर 9. 820 पेज नंबर 9. मिसाचो वेळ लागीं पावता, यादीक आतां भितर सरता, सगळीं पोरसां येवकार दिता, मिसा भेटेक तयार जाता. पास्का पोरबेच्या सोमयार बशिल्लो आसा राजेवणार. जेजून सोरो घेतलो, आपल्या बापाक घेवन गेलो. तोच येवन आतां नव सोरुया, तातूंत आमचें काळीज घालया. स्वर्गी देणी मागून घेवया, आमचें जिवीत बदलुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आयच्या मिसान मावगिया सोंपलोल्या जुआंव मिनिनो फेर्नांदेस हाच्या आत्म्या पासत. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज आमी भाग्यवंत आंतोनीच्या 5व्या तेरेजाक हाजीर जावल्या. आयच्या संबोधनाचो विशय भाग्यवंत आंतोन नव्यान जिवीत वाडपी. एक भाग्यवंत जेजूच्या पावलांनी चलोवंक आमकां वाट दाखयता आनी क्रिस्ती शिकोवन जेवूंक स्फूर्त दिता. आयज आमी भाग्यवंत आंतोनीचे विनवणेन भुरगो बुडलोलो जिवो जाता हे मिलाग्रीचो नियाळ करता. भाग्यवंत आंतोन आपल्या जिवितांत क्रिस्ताक उक्तो रावलो, ताची तत्वां घेवन जियेलो आनी समाजाक एक बरो झाडा परी आपली फळां दिवंक आनी क्रिस्ताच्या मोगान उजो पेटोवंक वावुरलो. आपले गुणा उद्देशी देवाचे उतर शिकलो आनी काळजीदार तो जालो. आमी आमच्या जिवितांत देवाच्या उतराचो मोग करूंक आनी बरे देखींतल्यान दुसऱ्यांक बरें आनी नवें जिवीत वाडपी जावंक तशें एकामेकाक सवे भावपण एकवटान मोगान जेवून भाग्यवंत आंतोनीक फुडें घालूंक हे मिसा बलिदानान बापाची कृपा मागुया. आनी फावो पुरी हे मिसांत आमी वांटो घेता आसतना कितें भशेन मागुया. आयच्या दिसा आमकां ही मिसाची भेट करूंक आदार करता आनी कितें भशेन आमी मागुया. जावं आमळाय, बिनतोळोय, पोसेभाट ह्या वाड्यांत रावतल्या आमच्या भाव भयणां पासत आनी भाग्यवंत आंतोनीचे मजतीन ताकाय आनी ताच्या गोरेब्यांक हें नवें जिवीत फावो जावंक आमी मागुया. आनी आमच्यो गरजो हे मिसांतल्यान आमी बापाक उबारुया. आमच्या पातकांची दूख धरून म्हणुया. हांव पातकी सोर्ब पोतीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो हांव सारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायटां धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यवंत सदांच मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर्ब पविदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
प्रार्थुया. बापा, कोश्टांत तूं आमचो आसरो, पिडींत आमचें बोड आनी दुखांत बुजवण. फावो ती कास दिवन तूं आमकां परत तुजेशी आपयताय. तर तुजेशी येतोल्या तुज्या भुरग्यांक दोळाळपणान बगूस आनी आमकांय सारके वाटेन हाडून नव्या जिवान आनी बोरवाशान आमकां बोर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं. तो कोरोदियो तुजे सोबीत पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजबोड चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्यून पावलून तिमोथाक बरयलोले दुसरे चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्या, हांवें कितें शिकयलां, हांव कसो जियेलां हें तुवें देखलाय. म्हजो हेतू, म्हजो भावार्थ, म्हज्या काळजाचें उदारपण, म्हजो मोग, म्हजी सोंसणीकाय तुवें पळयल्याय. आंतियोकेन, इकोनियोमांत आनी लिस्त्रांत हांवें भोगलां ते दुमाळे आनी कोश्ट तूं तर जाणय. कसली पिडापीड हांवें सोंसल्या, पूण सर्वेस्परान म्हाका सगल्यांतलो निवारला. क्रिस्ता जेजू सोबें भोक्तीपणान जियोंक सोदतात तीं दुमाळो सोंसतलींच. पूण ते कोटे आनी बुलोवणे मनीस दुसऱ्यांक फटोवन आनी आपुणूच फटोवन ओदीक पास जावन वेतले. जें तूं शिकलाय आनी जें तुका राखूंक दिलां तातूंत तूं गोट राव. तें कोणा कडसून तुका गोमून आयलां तें तूं मनांत दवर. तूं भुरगेपणा सावन पवित्र पुस्तकांत शिकलाय. जेजू क्रिस्ताच्या भावार्था उद्देशीं तारोनाक पावयता तसली शिकोवन तुका दिवंक तांकां ताक आसा. सगळें पवित्र पुस्तक देवाच्या प्रेरणान बरयलां. तें शिकोवन दिवंक, चुकी काडून दाखोवंक, लोकांक निटायेर हाडूंक, तांकां प्रमाणीकपणांत वाडोवंक उपकारता. ताका लागून देवाचो मनीस उत्तम जावन कसल्याय बऱ्या कामाक पुरतो जावंक पावता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाचें उतर आमच्या कानार सादलां. ताका आमचो जबाब हे परी. तुजे समोतीचो मोग कोत्तात तीं व्हड शांती भोगतात. सगळीं म्हणुया. तुजे समृद्धीचो मोग कोत्तात तीं व्हड शांती भोगतात. कितले जाण म्हज्या आंगार पडटात, म्हाका पिडापीड दितात, तरी आसतना तुजे आज्ञा वेलो हांव कोडसरूंक ना. तुजें उतर सगळें सोतूच. तुजे नितीचे कायदे सगळे सासणाक तोपपाचे. जबाब. तुजे समोतीचो मोग कोत्तात तीं व्हड शांती भोगतात. राजकुंवर बेश्टेच म्हज्या आंगार पडटात, पूण म्हजें कालीस तुजेंच उतराचें बेद दोत्ता. तुजे समोतीचो मोग कोत्तात तीं व्हड शांती भोगतात. ती कित्याकूच आडून पडची नात. जबाब. तुजे समोतीचो मोग कोत्तात तीं व्हड शांती भोगतात. तुजी वाट पळयोवन आसा सर्वेस्परा म्हज्या तारोका. तुज्यो आज्ञा हांव सांबाळटां. तुजे कायदे आनी तुज्यो आज्ञा हांव पाळटां. सगल्यो म्हज्यो कोन्यो तुज्या दोळ्या मुखार उदक्यो. जबाब. तुजे समृद्धीचो मोग कोत्तात तीं व्हड शांती भोगतात. उद्गार. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग कोत्ता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग कोत्तलो आनी आमी ताचे थंय येतल्या. Soy sorvespora,
Sui solves fora, sui solves fora, sui solves fora. Sorvis potum ci soveasu, Tum ci soveasum, Marku pormonim, Jesu Christaci शुभ वर्तमान. देव मंदिरांत शिकयतना जेजून उलोवन म्हणीन क्रिस्त दाविदाचो पूत अशें धर्मशास्त्री म्हणटात तें कितें तर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान उलोवन तोच दावीद अशें म्हणटा म्हज्या सुम्यांक सर्वेस्पराचें उतर हिम म्हज्या उजव्या हाताक बस तुज्या दुस्मानांक हांव तुज्या पांयां तोडां घालता म्हणटूच दावीद ताका आपलो सोमी म्हणटा तशें जाल्यार तो ताचो पूत कसो जाता आनी लोकांचो व्हड जोमो खुशे मनान ताका कान दितालो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ही वाखाणले तुका क्रिस्ता. बाबणू आयच्या दिसा बागयोंत आंतोनीच्या त्रेजेन आमी समोर आसतना 5व्या दिसाक आमी पावल्यो आनी आयच्या दिसा आमची नदर आमी बागयोंत आंतोनीच्या ह्या विस्मिताचेर आमी घालता आनी ते म्हणल्यार बागयोंत आंतून जो एक भुरगो तरणाटो बुडून मेल्लो ताका नव्यान जिवन करता सांगतात पारिजियो ह्या नांवाचो तरणाटो आपल्या आवय बापायक सांगून आसतना एक पावटी बोटीन खंय नुस्तें मारूंक ताच्या सांगात्या बरोबर गेलो आनी नुस्तें मारता आसतना वादोळाक सांपडलो आनी दुसरे ताचे सांगाती जे ताचेहून व्हड आसले ते पोवन तोडीर पावले पूण हो तरणाटो थंयसरूच बुसकळ्ळो आनी त्या उपरांत ताची मिल्ली कूड तांणी ताचे आवय लागीं दिली दुसऱ्या दिसा ती इगोजेन व्हरून ही कूड पुरची आसली पूण आवय अशें करूंक दिनात ती बागयोंत आंतोनीची मोजत मागता आनी पळयतात 3 दिसां उपरांत ह्या भुरग्याक जाग जाता हो भुरगो जिवंत एके भाशेन जाता आनी ती भासायता ह्या भुरग्याक हांव देवाक भेटयतली कित्याक देवान परतून म्हाका ताका फावो केला बाबणू बागयोंत आंतून जो ह्या भुरग्याक नवें जिवीत दिता परतून जिवन करता त्या बागीमोताक जेन्ना आयज आमी पळयता तेन्ना ही पदवी आमकां खंयची येता ती आमी पळयता ही पदवी जेजू कडल्यान येता कित्याक तो म्हणटा हांव सोत वाट आनी जिवीत आनी जेजू ही पदवी आपली वापरता तें पळयता जेजू लाजराक जिवन करता जेजू लाजराक नवें जिवीत दिता आनी हें नवें जिवीत आपुणूय घेता आमी जाणा जेजू फोंडांत निकिपितात आनी 3 दिसां उपरांत तो नव्यान जिवन जाता ह्या जिवनपणाचो आमी सगळीं प्रचार केला ह्या फाटल्या दिसांनी आनी ह्याच्या दिसा जेजूक ही पदवी आसा हें ओळखूंक आमकां तोच जेजू आमकां आपयता आनी हें आमकां पवित्र पुस्तकां सांगता पवित्र पुस्तक आमकां दाखयता की जेजू सोमी हें आमकां जेजू उगडास करता बागयोंत वो दाविदाच्या उतरांतल्यान आमकां दाखयता तो सोमी तो ताचो पूत करो पूण ताच्या उनोदीक ताचो सोमी तो ताचो दोनी तो ताचो देव तो हें ताका दाखयता आनी हें दाखयतूच ताका पदवी आसा मेरल्यांक जिवन करूंक ताका पदवी आसा सगळ्याहून व्हडली आज्ञा आमकां फावो करूंक हें आदीं शिकयत आमकां बागयोंत मार्कू आमकां सांगता बाबणू आयच्या दिसा जेजूच्या नांवाची ही पदवी आमी ओळखूंक आमकां सोणेकल्याक आदार मागुया जेजू ज्या नांवान पदवी आसा जेजू ह्या नांवान नवें जिवीत आसा आनी ह्या नव्या जिविताचें मार्गदर्शन आमकां पवित्र पुस्तकांतल्यान मेवता हें आमकां बागयोंत पावलू तिमोथाक बरोवन सांगता बागयोंत पावल आमकां सांगता जें कितें पवित्र पुस्तकान बरयलेलें आसा तें सगळें शिकूंक चुकी काडूंक नवें जिवीत
दिवंक आमकां उपकारता ती आमकां सगल्यांक आमकां जेजून दिल्या ती नव्या जिविताची वाट आमकां दाखयता आनी हे वाटेन चलून आमी ह्या नव्या जिविताचे वांगडी आमी जाता बाबणू बागेवन हातून ह्या पवित्र पुस्तकान आसलेल्या जेजूचे उतर आपणायली ताचें बोड अणभवली आनी ह्याच बोर्डान नवें जिवीत दुसऱ्यांक मांडली आयच्या दिसा आमी हेंच कितें करूंक आमकां जण एकल्याक आदार मागुया पवित्र पुस्तकान जें कितें बरयलेलें आसा तें जेजून तें आमकां बरयलां पवित्र आत्म्याचे कृपेन तें बरोवन आमकां दिलां आनी ह्या उतरा वरवीं आमी नव्या जिविताची वाट आमी दवरता हें जाणा जावंक आमकांय कृपा हे मिसान मागुया बागेवन हातून जो ह्या भुरग्याक नवो जीव दिता तो आमकांय हो नवो जीव आयच्या दिसा फावो करूं जेजू जी आमकां वाट दाखयता ह्या नव्या जिविताची ती वाट ह्या पवित्र पुस्तकांतल्यान आमी धरूंक आमकां फावो कर म्हूण हे मिसान कोतकोतल्यान आमकां मागुया आनी हे तेणी आमकां सगल्यांक फावो कर म्हूण आमी हे मिसान आमची मागणी आमी बापाक उबारुया आमीन उबी रावन आमची मागणी आमी बापाक उबारुया देवाचें राज तुमचे तांय येवचें जालें अशें सांगात आमच्या पाप सायबान बिस्मांनी यादनिकांनी आनी हेर मोटवाशांनी जेजूक आल्तरार हाजीर करता तितलेय पावटी ह्या जेजूच्या मासा रोगता उद्देशी आपलें जिवीत बदलून आपल्या जिवितांतल्यान क्रिस्ती तत्वांक साक्षी दिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर खंयच्याय घरांत भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती अशें पयलेंच म्हणात आमच्या सरकारी वडिलांनी देशाचे उदरगती पासत वावरतना लॉन्स घेवन नाटबुद्दी आदारून लोकांक विकतें घेवंक न्हय पूण समाजान देवाची हात्यारां जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर पीक खरेंच खूब पूण वावराडी थोडे आमी क्रिस्ताचे गोवाय कशे ह्या समाजांत क्रिस्ताक गोवाय दिवंक ताची तत्वां आपणावंक आनी ती जेवंक बागातोनीच्या मजतीन देवा लागीं मागुया दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर शुभ वर्तमान परगटचें काम म्हणल्यार वडबिकायेचें कारण न्हय तें देवान मुजेर गायल्लो एक कायदो मिसाचे बेटेंत आमी एक बागाचेर नियाल केला तर आमी दर दिसा मिसांत वांटो घेतात तितले पावटी बरे तरेन तयार करून शिताबेन वांटो घेवंक तशेंच मीस जिविताचो मास करूंक पवित्र आत्म्याचें बळ आमकां मागुया दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर भागिवताच्या पावलांनी चलून क्रिस्ती तत्वाक साक्षी दिवया आमच्या गांवच्या सगळ्या भावा भयणांनी बागातोनीच्या जिविताचेर नदर घालून जिविताची पावलां फुडें मारतना ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां उक्तें मन दी म्हूण बापाचो आदार आमकां सगल्यांक मागुया दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर भोव मोगळ बापा आमची मागणी तुजे मुखार आमी दवरला आमकां ती फावो कर आनी कितें भाशेन तुजे कृपेन आमी नवें जिवीत जीव आमकां फावो कर त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन मिटुनीच्या वेळार आमी गीत करुया C24 मातयेचें भांगार करूंक पेज नंबर 38 C24 पेज नंबर 38 मातयेचें भांगार करूंक शोकताय तूं एकाच उतरान मातयेंतून आमचे जिणे भांगार कर पवित्र आत्म्या दयाल बाबा भक्तीपणान किरकोळ वाक्या
येसू ओ मोरेक भांगर आमचे शेण बदलून आता जेजूचे जिवीत जावचें. म्हज्या भाव भयणू, हे आमचें बलिदान सोर्व पदवीदार देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके शुभेच्छा दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. दयाळ बापा, आमची दानां आनी मागणी स्विकार कर. आमच्या पातकांक लागून आमी कोस्ट भोगताव. ह्या कोस्टांतली तुजे काकुतीन आमकां वाटाय. हे आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात आयकताव. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर्व पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्व काडी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरुमताव. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टाव. तीर बरवाशान ताच्या मोहिमेमंत येण्याक ओद्रेकताव. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दोतोराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भला तुज्या वैभवान. मुसोरगी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. मुसोरगी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशीन कोस्ट मरण ससंगेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराची हें रगत पातक्यांची बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतोरी. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गोडपोर गोटुया. तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवन वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवून दारा आमची सोडवून कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी ओ जिविताचो उडो आनी सरमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासताव. आनी जेवूची कूड आनी रगत
शिवतोल्या आमा सुमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजी पवित्र बीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गुवडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेरेन ते आमच्या भाव-भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सुमेस्तान तुजें पोरचुडीत कामोड पडोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशाक वारमारी देवाची माई सांगाती बागीबोन झुजी तुच्या पोती बागीबोन धर्मदुता आनी सौरभ काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांणी सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरवंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. जेजून शिकयले मागणी आनी बापाक बरया आनी कितें भाशेन आमच्याय कडसान नवो बरवासो वाडय म्हूण मागता आसतना नव्या जिविताची मनशां आमी जावंक आमकां कृपा मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेक पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर्ग वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आघातांतली आमकां वाटय. कित्याक राजपोती आनी पोती आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक घडयन तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातक्याचेर न्हय पूण तुजे पवित्र बीच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांत. आमेन. सुमेध शांतीचो नाका तुमचे सोबे आसून तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक कुशालकायेन शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेडीच्या जेवणान आपोल्यातली आमी सुभागी. सोम्यांत प्रेमाचे भितर म्हाका फावना पूण पूण तुजे तुज्या एका काळजांत सुजाका बरें मेळटलें. क्रिस्ताची कुटुंब जेजूक आमच्या कालचान शेवताना गीत करुया. D22 GNO पेज नंबर 59. D22 पेज नंबर 59. GNO जिएता हूँ. GNO जिएता हूँ. Noi poder moje sobe Jesus. Noi poder moje sobe Jesus. जिये नीन जीवित मोचे
म्हज्या भावनाचे कोण्यो म्हज्यो तुज्यो म्हज्यो कोर सगळ्यो जियेनु जियेनु जियेता हांव जियेनु जियेनु जियेता हांव न्हय पूण देव पुतो म्हजे सवे जेसू हांव न्हय पूण देव पुतो म्हजे सवे जेसू सर्वेस्परा आमचे उपद्रय कुश्ट पडे आमच्या पातल्या खातीर आमकां फावो जाल्ली तुज्या रागाची शिराण तुज्या पुताच्या कुश्टा मोन्नान खातीर आनी आमचे वयली पयस कोर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पोदिदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून आमेन वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे परोपकार सातातोनी भोगता ओ चोर्या तुळेच्या तुझ्या ग्रंथार केला बालो जेजू राजा तुझ्या ग्रंथार केला बालो जेजू राजा बालो केला म्हणून सातान गाली दिमी सम्राट प्रार्थन करी भक्ता सातातोनी सम्राट प्रार्थन करी भक्ता सातातोनी सातातोनी भक्ता ओ चोर्या तुझी तेरा